In our Konkani Riddles contest, today's presenter is Ladu Shambhu Parwar. Ladu Parwar is a renowned Goan folk art expert from the village of Narve in Bicholi Taluka. Shri Ladu Parwar is a performing artist who presents, preserves and promotes traditional Goan folk songs, theatre and dance forms. He has performed in more than 5,100 places in India. He has received Goa State Best Social Worker Award in the year 2016 and the National Best Boy Delegate Award at New Delhi and many others. He works as a mentor at district, state and national level, guiding many youth, schools, colleges and other organizations by conducting workshops on folk music. We are deeply honored to present today's Parkone through such a great work and versatile artist of Goa and India. Enjoy this 45th Parkone of the contest, Parkone Kite Te Sang from Chikali Bio Crusaders. नमस्कार, माझे नाव लाडू परवार. गोव्याचे नामनेचे लोककलाकार म्हणून म्हाका वळखतात. हांवें राज्य, राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय पावण्यार कार्यावळी सादर केल्यात, तसेच काही पुरस्कारूय फावो जाल्ले आसा. आयज आमचे गोंय आख्या संवसारांक नामना जोडून पावल्ले आसा. आनी आमच्या ह्या गोंयांत अशा पवित्र भुंयेंत आमकां लोकवेदाचे कांय प्रकार मेळटात. लोकगीतां, लोकसंगीत, लोकनाच, लोकखेळ, लोकनाट्य आणि लोकसाहित्य, त्या लोकसाहित्यान मेळपी आमकां म्हणी, उखाणे, उमाणे, पारखाणे हे साहित्य आमकां मेळटा. आमचे जाणटे त्या वेळार शिकिल्ले नाशिल्ले. आमच्या जाणटेल्यांनी, आमच्या पुर्वजांनी त्या वेळार खुटी मारून मोठी जुळून आमचे लोकसंस्कृतायेन येवपी पारखाणे म्हळ्यार उमाणे हे दायज त्यांच्यांनी राखून दवरले. आणि ते दायज आज राखून दवरपाचे काम चिखले बायो क्रुसेडर म्हळ्यार त्या संस्था आसा, बरी संस्था आसा. त्या संस्थेचे सगळे पदाधिकारी वांगडी आसा. तुझेतले लोककलेचे अभ्यासक उमानिस्त सिरील बाब फंडांडीस हांणी हे कार्य हे जोपून दवरपाचे काम त्यांनी केल्ले आसा. इतलेच नसतं, ताणी कमीचे 200 वयर पारखणे कलेक्शन केल्ले, एकठांय केल्लेली आसा. म्हाका दिसता जशी हांवें पुस्तकां बरयलां, म्हाजी पुस्तकां प्रकाशीत जालां, गोंयच्यो पारंपारीक फुगड्यो, धालो, उब्यो, तश्योच त्या पारखण्याचें पुस्तक प्रकाशीत जावचें. गोवा कोंकणी अकादमी आसा, कोंकणी भाशा मंडळ आसा, कला आनी सांस्कृतीक संचालनालय आसा. त्यांच्या जोड पावलान त्यांनी तें पुस्तक हाडचे रुपान, जेणे करून 5वी ते 10वी, 10वी ते 15वी म्हळ्यार ग्रॅज्युएशन, MA, BEd तांकां रेफरन्साक तें पुस्तक जावचें अशें म्हाका दिसता. होच हो वावर साधून, हो व्हड वावर आसा. आनी तेणी जें कितें कार्य केलां, त्या कार्याची ताका कार्याची दखल घेवपाची आमी सगळ्या गोंयकारांनी, तशेंच लोककलाकारांनी, शिक्षकांनी तेजो लाभ घेवचो असो म्हाका दिसता. अशे तरेन जो तो वावर करता, जो दायजाज करता, तेन्ना आमी सगळ्यांनी ताका सहकार्य करपाचें आसा. ही बऱ्यांतली बरी गजाल आसा. हांव तेजें अभिनंदन करता आनी हांव म्हजें आतां पारखणें घालतां. आतां म्हाजे पारखणे आयकात. कायतान सैतान भेणयेचें पान, कायतान सैतान भेणयेचें पान, त्याच्या कोणशाक बसला मुसलमान. परत एकदां सांगता. कायतान सैतान भेणयेचें पान, कायतान सैतान भेणयेचें पान, त्याच्या कोणशाक बसला मुसलमान. कितें तें सांगा. देव बरें.